म्हजें नांव वॉल्टर लोबो हांव पल्लीमार पिरगेजेचो हांव हांगा येवच्या पयलें मस्त पेडा तशेंच सोलवणी तशेंच पुरो म्हज्या घरच्यान म्हाका भायर घाल्लें हांव तो भायर म्हज्या पत्नीक घेवन भायर आयिल्लो जाल्यार एक दिसांचे रेतीर म्हजे हांगा केंचनगिरी ओपन जावच्या टायमार म्हजे पत्नी येवंक आसलें हांव एक जेजूचे उतार आयकून ताजेर बदलून वगत राव ते बरें बेश्टे सांगून हांवें म्हज्या पत्नीक गालयेंतल्यो बसयल्लें जाल्यार ते आयकना येता सांगून ससमायट बैसरलें बैसर जाल्या उपरांत एक दिसांचे रेतीर पयलेच स्थान तांकां जेजूचे उतार आयकून घरा येवन म्हजे सांगलें ते हेजय आसलें हे उतार आयकल्या उपरांत तूं केसो बदलता हांव तुकान गोत जाता म्हूण जाल्यार हांव तयार करनासलें म्हज्या कानार सोडून न्हू हांव म्हज्या इतलें घेता आसलो राती एक म्हाका आसे बगली पळय इतले केरळा पुरो गेलां पट्टा गेलां सुब्रह्मण्य धर्मस्थळ पुरो गेलां केंचे सोडून करेक्ट चीन दिवन आयकाय म्हजी हें निज पडिमानात लास्ट वचत हांवें बगलें म्हाका शुक्रार दीस ते येयल्ले सोनवार दीस हांव येवन हांगासर फाटल्या अंतन कदला बसून आसलो सकड अर्गान दिवन आसली तेदला हांगा ल्हानशें मट्टर जमा जावन इनोनी पुरो चलून आसलें पात्रां फाटल्यान बसा पात्रा फुड्या हांव चोर उलयलां पादर म्हाका इनोनी अर्गान दितना तोंड बांदता थोडे फावटी आत्तांय बांदता घरा कितले क्लीन दिता जाल्यार हांगा सैतान सोडना आमकां साक्ष दिवंक जाल्यार ल्हव ल्हव दी आमसर नाका जाता तुज्या जिवितान बरें जाता ह्या जेरीपत्रा मुखांतर म्हाका केल्लें ताणें म्हाका भरोसो दिलो भजन दिलें मागीर घरा वचून ताजे भेट जाताना ताणें थोडेशे संगती आमकां मग्नाचें सांगलें तें हांव पाळनंत येयलो देवान ताज्या उपरांत आजाप जायते केली म्हाका जाल्यार त्या वर्सा म्हाका भुरग्यांचें ताणें नटलें मागीर एक सैतानान कानाक हे सिमटी घाली कोडयाल एक ब्रदर 9 दिसांचे नोयन केल्यार थंयसर भुरग्यांचें देणें मेळटा सांगून म्हजे बायलेन म्हाका एग्जाम खंय सोडलें जाल्यार गेले आमी वचून थंयसर त्या ब्रदरान पयले 500 रुपया टोकन बरयलें ताज्या उपरांत भुरग्यां जावचे पयल्यांचे 25,000 हें कर तूं अन्नदान कर तुका भुरगीं जाता सांग लागली हांव चिंतलें हें पुरो आसत ताज्या पयलें सुब्रह्मण्य वचून वरळ सेवेत हे करून जायते पयशे घालून जाल्यात हांगा आमच्याच गांवांत कोरेगज्जा म्हणून आसा थंय वचून 25,000 रुपये दिलां ताणें चेडो भुरगो जाता हांगला केंचेय जावन वगत रावलो जाल्यार हांव म्हज्या जिवितांत थंयसर फाटी सरलो हांव फाटी सर जेजूड मागून उरलो जेजू तुजी कुस्सी दिवची दिनाटली धाकटे वायज डॉक्टराचो पुरो वचून जाला जाल्यार हाज्या वरवीं आमकां इनोच्या मागण्या कळनासतना आयिल्ल्या टायमार 3 म्हयन्या नंतर म्हाका देवान भुरगे देणें फावो करून दिलें तेक्षण म्हज्या पत्नीन म्हज्या पत्नी जेरीपत्राबाक मेसेज केले सांगले अशें जावन ताणें मस्त देवबरगन सांगलें जाता सांगलें एक पिडा नासतना ते डिलिव्हरी जालें एक पिडा नासतना भरतान डिलिव्हरी जालें आतां 3 वर्सां चलोन आसा बरें परतेन एक भुरग्याचें देणें म्हाका नासतना थंयसर रोडोन गिडोन सगळ्यांच्या मुखार मस्तना भयण्यांक गोत्ता कोण्या मागोना ते रोडन कलन आसतना सगळ्या मुखार लज मरे नासतना भीक मागलां थंयसर देवान म्हाका दिलांत मागलें मस्त दिलां संवसारी वस्तू संवसार नाका म्हाका जाय जाल्ले बरी वस्तू हांवें म्हाका सांगचें हांगा ताज्या उपरांत परते म्हाका नासतना एक भुरग्याचें देणें म्हाका फावो करून दिलें आतां 9 म्हयने जाल्यार हांव भाड्याच्या घरा आहलो ताणें थंयसर मस्त पयशे वाली जायते म्हाका म्हज्या सांगात आसले तांचे काम करता आसतना हें जाय गे तुका भुरगें सांगूंक म्हाका टिंगल करून सोडलें तूं भाड्याक आसाय दिसवस कराचो काडचें जावंक 2 दीस थंय धांवताय जेजूच्या पांयां दालांत कल मेळटा हांगून मन्ना देवता घेवन जायते टिंगल गेले म्हाका जाल्यार हांवें केअर करूं ना जायते आण भरते मुखांतर म्हाका लोकांक धाडलें ते भुरग्याचें तेणें काडूंक बसो तूं एकच जेरीपत्राड पयलीं सर जेरीपत्रान सांगलें ना करना काय सांगून म्हाका एक बावडे सरलें म्हज्या मोगाचें नाका सांग लागलें घट्ट धैर्यान रावलो पश्चें बापान सरेस्पर बापान 9 म्हयने पोटान दावेच्या पोटान ताका पसून सांगता संवसार आयल्या उपरांत तो पशीन हांगा म्हणजे अट धरलें थंयच हांव घर सोडूंक तयार जालो हांव थंयसर तांचे येंत साहस नाका तो गांव सोडलो हांव दुसरे रावलो देवान इतलें बरें केलां हांगा म्हज्या जिवितांत कांयच म्हाका उणें करूं ना जायते हांगासर एक भयण हांगा सेवा दिवन हाडली 1 वर्स तिका भुरग्याचें देणें हाडलें हांवें बाय दिंबिगाल राती आमी सक्कड हांगा मागया त्या टायमार हांगा येयल्ले आमचे आड हाडले थंयसर हांगाच आमी सेवा दिवन हाडली रात दीस मागले तिका भुरग्यान देणें फावो केलें जेजुडे मागले खंडीत आमकां केंच्याय घडये मागा तुमी दितात आमी एराडे मागोवंक थंय हांगा वचत जावं ना हांव म्हजें गेल्लें जिवीत ताजे पयलें सोरो आयकून आसलो तालवार सुरी जावन आसली म्हजी हत्तेर बायबला पडून हाडलो पयलें
कोणाक एक रडाय जाल्यार म्हजी तलवार आनी सुरी म्हजी धैर जावन आसले जाल्यार आतां केंच्यानी म्हाका येना म्हाका कळ्ळें जेजूची उतरां मात म्हज्या काळजांत रोमल्यांत कोणाचे बेयना धरिना घर ना आंगुनी केंची ना आंगुनी हांव सोलोना जाल्यार खंडीत जेजूच्या पांयांतला इतले वर्सां हांव 2 दीस जेजूच्या पांयांतला केंचे राती जेरी पत्र आपयल्यारी मिसांच्या कामां बसत हांव खंडीत तयार आसा म्हणून पयल्यान बसयला आणखी बसयता हांव कळ्ळें हें आमी मिसांच्या कामां आतां हात दिल्यार मात मिसां सोलोव जाता आमी गांठ बांदून पुरोसन धरल्यार आमकां फाल्यां जाय जाल्यार खंडीत केंचे मुखार वचना हे म्हजी सक्स जावन आसा आनीक आतां आंटी राखून आसा आणखी मुसता नाका हांव इतले करता इतले पुरो म्हाका दिल्ल्याक देंवता न्हू काळजांत अर्गान येता